भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरे जीवन जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरे फात. आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आणि आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवा स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवा स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवा स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा. आमेन. Psalm chapter 118 verse 7. सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आधार. सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आधार. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैतलो. कोण आमचो दुस्मान? आयच्या दिसा आमचो दुस्मान एकच आसा. देवसा पाताक हाण घालचे तसलो एक खोटो आत्मो जावन आसा. ह्या सकाळच्या वेळार सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा म्हणटागी सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तोच म्हजो आधार. Psalm 121 verse 2 म्हणटागी हर एक दिसा देव म्हाका आधार दिता. तो म्हाका राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता आसा. Psalm 121 verse 8 म्हणटागी तूं भायर वेता आसतना आनी घरा भितर येता आसतना की हर एक कडेन वेता आसतना तुजो देव तुका राखता, सांबाळटा आनी आधार दिता आसा. तसल्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया. आज तसल्या देवाक म्हज्या मोगाचे न्हू
37 डेसाचे आज बसवणेचो दीस जावन आसा. तर देवाक आमी अर्घा दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया. एक घडीभर आमचे दोळे आमी दाबया. आमची जबाब अर्घा तुका सुमया जेजू म्हणया. अर्घा तुका सुमया जेजू. सुमया जेजू तुवें केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर. अर्घा तुका सुमया तुझ्या जेजू. विस्वासी मोगा खातीर. अर्घा तुका सुमया जेजू. तुझ्या अगणित काकुती खातीर. अर्घा तुका सुमया जेजू. तुझ्या दयाळाय खातीर. अर्घा तुका सुमया हर जेजू. एक आमी वेळार भायर भितर वता आसतना राखून आसता त्या कारणा खातीर. अर्घा तुका सुमया जेजू. तुझ्या कृपेन आमकां दिसान दीस तूं बोरनस त्या कारणा खातीर. अर्घा तुका सुमया तुझ्या जेजू. दैवी सत्यान तूं आमकां बोरनस त्या खातीर. अर्घा तुका सुमया जेजू. तुझी मोगाची दिश्ट सदांच तूं आमचेर लावन आसा त्या खातीर. अर्घा तुका सुमया जेजू. अर्घा तुका सुमया जेजू. अर्घा तुका सुमया महिमा जेजू. तुका सुमया जेजू. महिमा तुका सुमया वाकणी जेजू. तुका सुमया जेजू. वाकणी तुका पदवी सुमया तुका जेजू. सुमया जेजू. पदवी तुका जय सुमया जयकार जेजू. तुका सुमया जेजू. जय जयकार तुका आराधन सुमया तुका जेजू. सुमया जेजू. आराधन तुका होगलाप सुमया तुका जेजू. सुमया जेजू. होगलाप तुका सुमया जेजू. हालेलुया. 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 म्हज्या मगचनो आयची बसवणी जावन आसा. धनदूत चक्रत्यांत 16 वळी 30 आनी 1. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. पळय वाचया एकडी बरं आमी. सुमया जेजूचेर भावार्थ दवर. सुमया जेजूचेर तूं भावार्थ दवर. तवळ तूं बाचाव जातलोय. तवळ तूंय बचाव जातलोय. तुझे घराणे बाचाव जातले. तुझे घराणे बचाव जातले म्हणटा ही पळय परतून वाचया आमी. सुमया जेजूचेर भावार्थ दवर. सुमया जेजूचेर भावार्थ दवर. तवळ तूं बाचाव जातलोय. तवळ तूं बचाव जातलोय आणि तुझे घराणे बाचाव जातले. आनी तुझे घराणे बचाव जातले. म्हज्या मगचनो पाऊल आनी सिलास म्हणटा की पाऊल आनी सिलास त्या सुवातेर बंदीवान सांबाळटल्या त्या अधिकाऱ्या म्हणटा की तूं बचाव जातलोय, तुझे घराणे बचाव जातले. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मगचनो त्या सुवातेर जेन्ना पाऊल आनी सिलास मागणे करता आसतना भुंय कांपणी सुरू जाली. सगळे भुंय कांपोंक सुरू जाली. त्या अद्भुता घडली. तांची सांकळ तुटून गेली. आमचे मागणे म्हज्या मगचने मागणे करता आसतना हर एक वेळा कांपणी येवंक जाय. म्हळ्यार देवस्थानान आमचे मग रावंक साध्य ना. कित्याक तुझे मागणे म्हण तूं देवा लागीं उरलय ते संबंध उरते. मागणे म्हळ्यार कितें न्ही बडबड बडबड करते रावचे न्ही. मागणे म्हळ्यार हांवें देवा लागीं संबंध दवरचे. हांवें देवा लागीं भासाभास करचें. ताजेले शेअर करचें. म्हज्या धर्म चक्रत्या Acts of Apostles chapter 4 verse 12 पळय इकडे बरं आमी. धर्म चक्रत्यान 4 वळी 12 म्हणटा की आमकां कित्याक आमकां सोडवून दिवंक कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसले दुसरे नाव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिले एकच नाव. मनशागोळा सुटकेचे सडवणेचे जेजू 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 ते एकच नाव. त्या खातीर बार्तिमेव कळीत असले म्हणटा की जेजू वडा तळा म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. त्या कोडकाराक कळीत असते तुज्यान 7 दीस जाला म्हजे कोड बरे कर. परत लागलो त्या कळीत असते जेजून मात्र म्हजे कोड बरे करूंक शकता. ह्या कोड्याच्या पिडेंतल्यान सुटका लावंक शकता. ह्या कोड्यांतल्यान म्हाका निवारूंक शकता. खंयच्या मनशाचें न्ही, खंयच्या वस्तूचें न्ही. जेजून मात्र जेजून मात्र जेजून मात्र. त्या खातीर म्हणटा की उतार देवाचे खंयचे आलो पालो न्ही. बगर ताचे उतराद्वारे म्हाका बरेपण लाभले. ताचे उतराद्वारे एक घडी म्हणी आमी प्रत्येक म्हज्या फाटल्यान म्हणा. धर्मदूत चक्रत्यांत 4 वळी 12 कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसले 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 दुसरे नाव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्ले ना. देवान मनशाक दिल्ले ना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पळय धर्म चक्रत्यान 2 वळी 21 पळय इकडे बरं. सुमयेचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्याक सडवण लाभतली. पळय सुमयेचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्याक सडवण लाभतली. आयच्या दिसा म्हणजे मगचनो त्या सुमयेचे नाव उलो मारया. येता वेता आसतना काम करता आसतना जेजू तूं म्हजो आदार. जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. तुज्या पवित्र मागा मागा मागा
पळय आमी कितले वरान वरां गप्पे मारता, वरान वरां फोनार उलयता, उलया सुमया लागीं हांगा म्हणटा एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21 परतून एपडी वाचया. तेदवा सुमेचना उलो मारतल्या हर एकल्याक सोडवण लाभतली. तेन्ना सुमयेच्या उलो मारतल्या हर एकल्या सुटका आनी सडवण लाभतली. रोमाकाराच्या पत्रांत 10:11 वळी पळया पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत मानतलो कोणीच लजेक सांपडचो ना. आज ऋणकारी तुज्या घरा येतात गी, तुझ्या भुरग्यांक भुरगीं नात गी, तुका नात रानान गी, ना तुकाय भुरगीं नान गी. हर एक दीस समस्या जिवितान कष्ट समस्या तुझ्या जिवितान येवनच आसात गी. उतार म्हणटा गी पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत मानतलो कोणच लजेक पडचो ना, कोणूच लजेक पडचो ना. तुजी लज तो पयस करतलो. जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18 पळया 3 वर्स 18 आमकां म्हणटा गी हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो, हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीक भोगोवंक पडची ना. तुजे निर्भाग पण पयस करतलो, ताची लज तुज्या जिवितान आनी तुका भोगोवंक पडची ना. पण परतून उतार म्हणटा आमकां जो प्रमाणे शुभ वर्तान 3:17 एगडी वाचया. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 17 एगडी वाचया. आमेन. कित्याक देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारात धाडलो म्हणल्यार संवसाराची नीत करच्याक न्ही, बगार ताच्या मरिफात संवसाराची सडवण संवसार जेजू क्रिस्ता मरिफात संवसाराची सडवण जावचे खातीर बादच्या बी जावचे खातीर हर एकले तारण जोड घेवचे खातीर बापान आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारात धाडलो. म्हज्या मोगाचें आज आमी सण इकली त्या सुमया तें बळवंत जावंक जाय. एक घडी आमच्या दोळे धांपया आनी म्हज्या फाटल्यान व्हडा ताळान म्हणा, प्रत्येक तरान सगळी सांगात म्हणा. धर्मदूताच्या कृत्यांत 22:21 तेदवा सुमयेचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली. आज खंयच्या समस्यान आसात, कश्टांत आसात, दुखान आसात, कितें गरजो सगळी जेजूच्या हातांत समर्पित करया आनी तोच आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो. तेदवा सुमयेचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली. ह्या सगळे तुमी आळसायन आसात गी, खंतीन आसात गी, या उठोंक जायना गी, इवन तकलें कठीण फडाफड आसा गी, नाका जाल्यार चिन्ह येतात गी, निरासपणान आसात गी. आज कितें गी एक अडकळ्यो तुज्या जिवितांत दोशी दिता आसा गी, व्हडा ताळान म्हणा. धर्मदूताच्या कृत्यांत 22:21 तेदवा सुमयेचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली. रोमाकाराच्या पत्रांत 22:11 पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत मानतलो, कोणच लजेक पडचो ना. ताका सत मानतलो कोणच लजेक पडचो ना. ताका सत मानतलो कोणच लजेक पडचो ना. सुमया जेजू आयच्या दिसा ह्या सकाळच्या वेळार हांव सत मानता, सुमया जेजू हांव सत मानता. तूच म्हाका सुटका आनी सडवण लाभोवंक शकताय. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाचें सकाळच्या वेळार ह्या गायनान भाग घेता आसतना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना म्हणून ह्या गायनान भाग घेता आसतना म्हज्या मोगाचें हांगा आसची आपुरबायची टेस्टमनी आयकुया. त्या सुमयाक आमी अर्घा दिवया.
मोजोगोळी काय ना उणे म्हाका तणे तणासले कडे सोरू दिता म्हाका पासवो सोरू दिवू भूक म्हजी तांबयता नितळ उदक दिवू तान म्हजी बागयता बळिश्तान ताच्या शाबीत म्हाका राखता गोपान घेऊन ताच्या सर्गी बंदरात पायता सोमी मोजोगोळी काय ना उणे म्हाका तणे तणासले कडे सोरू दिता म्हाका म्हज्या जिवाक नव्यान सोमी घटाय दिता सारके नीट वाटेरी सोमी सलोन व्हरता कती दुकान म्हज्या मोगान तो बुजयता अंकरान संताना उजवाड म्हजो जाता सोमी मोजोगोळी काय ना उणे म्हाका तणे तणासले कडे सोरू दिता म्हाका. नांव जुली लोबो जावन आसा. तिच्या दोनी पांयाच्या गांठींनी दूख आसली, तिका चलूंक जायनासलें, ऑपरेशन करचें पडलें. हांगासर येवन तिणें मागणें केलें. उपरांत दोनी पांयांचें तिणें पेटिशन धाडिल्लें. ते पेटिशनांत हांव तिका वर्ड ऑफ गॉड मेळून उपरांत तिणें मागणें केलें. दोनी ऑपरेशन सक्सेसफूल जावन आसा. ती चलून हांगा आयला. देखून धन्य देवाक तियार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुंबयतान उलयतां. हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी धूव 8व्या म्हयन्याची प्रेग्नंट आसतना चॅकअपाक गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान स्कॅन रिपोर्ट काडलो. तेन्ना कळोवन आयलें की ताका जायते कॉम्प्लिकेशन्स आसात आनी भुरग्याची वाडावळ समान जावना म्हणून. आमी ह्या मागण्यांत 1 वर्स जावन भाग घेवन आसा. आमी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी आमकां देवाचें उतार दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करतेत आसल्या. दुसरे फावटी स्कॅन करून पळयतना सेम रिपोर्ट आयलो. आमी देवाचेर चड आनी चड भरवसो दवरलो आनी आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतेत आसल्या. आमी जुलय आनी ऑगस्ट म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तारा संजेच्या वेळार जावच्या मागण्यांत भाग घेतलो आनी त्या दिसा ह्या जाका ब्लेसेड सॅक्रामेंटल प्रोसेशनाक व्हरता आसतना आमी आपोवन तसो दिंबेर पडून उमो घेतलो आनी बोवाळतान मागणें केलें. ताच्या 8 दिसां उपरांत म्हजी धूव हॉस्पिटलाक एडमीट जालें आनी ताचें नॉर्मल डिलिव्हरी जाली आनी ताणें हेल्थी चेडवा भुरग्याक जल्म दिलो. येदे व्हड अजाप केल्या धन्या देवाक आमी काळजांत अर्गां दिता, स्तुती करता, इन वाचता. तशेंच म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबान देवान जायती अजाप आनी उपकार केल्यात. ह्या सर उपकारां खातीर ताचो आमी काळजांत उपकार बावडटा. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाच्या सर सन्यांचो आनी सर ह्या जगाचो काळजांत उपकार बावडटा आनी तांच्या बऱ्या भलायके पासून मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जेजस. प्रेज जेजस. हालेलुया. हालेलुया. 5 भासोणी आमी जण एकले उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. साम चॅप्टर 72 वर्स 12.
कित्याक ताका उलो मारतेल्या गरीबांक दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतलो. Psalm chapter 102 verse 17. निराधाराचे प्रार्थन तो ऐकतलो, तांच्या मागण्याची तो बेपर्वा करचो ना. Psalm chapter 107 verse 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळ्यो ताणें तुटयल्यो. Psalm chapter 34 verse 7. सर्वेस्परां भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. हे सकाळीच्या वेळार देवाचो दूत आमकां आदाराक आसतलो आनी तोच आमकां राखून व्हरतलो. परत आमकां 2 टेस्टिमनी परत आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव टेस्टमनी दिवंक आशेता. हांव मस्त म्हजी भलायकी बरी नासली, आतां मस्त बरी जाल्या. म्हाका बरी न्हीद पडटा आनी तशेंच आंग पुरो दूख आसलें तें गूण जालां. म्हजें तोंड काळें आसलें तें नितळ जालां. मस्त देवातावन म्हाका बरो उपकार मेळ्ळा. देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. थँक्यू जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आय लव यू जेजू. म्हजें नांव रेनिटा. हांव बाळेहोन्नूरतावन उलयतां. देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या आजापाक हांव देवाक अर्गां सांगतां. फर्स्ट टेस्टमनी म्हजे 4 वर्साचे भुरगेचे दिवंक आशयतां. ताका केदाळे म्हयने ताप येवन आसले. आमी मस्त भियेलात. डॉक्टरे दाखयल्यार कांय प्रॉब्लम ना म्हूण सांगताली. तरी ताका म्हयने ताप येवनूच आसले. आमी ते दाडा ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलात. तांणी आमकां वर्ड्स ऑफ गॉड दिले. ते हांव हर एक फावटी रिपीट करनासले. आतां म्हजे भुरग्याचे ताप आनी पुरो गूण जावन ते हुशार आसा. तशें ताका मोशन करतना मस्त पेन जाताले आनी हार्ड वयताले. ताजे पासून ती आमी ब्रदराडे मागोवंक सांगलात. तांणी आमकां दिले वर्ड्स ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासलात. आतां ताका मोशनाचे खंयचे तरेचे प्रॉब्लम ना, ते हुशार आसा. दुसरे टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या पप्पाचे. म्हज्या पप्पाक इल्ले मस्त हेल्थ इश्यूज जाल्ले. ते दाडे आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलात. तांणी आमकां वर्ड्स ऑफ गॉड दिले. ते हांव आनी म्हजे फॅमिली मेंबर्स आमी रिपीट करनासलात. आतां म्हजो पप्पा हुशार आसा. मागीर आमच्या पप्पाक ताचेच म्हणलें एक घर जायचें म्हणून आमी मागण्यान मागल्यात. आतां आमकां आमचेच म्हणलें एक घरीच देवान फावो केला. इतले व्हडले हजाब केला देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज दुबयचो दुसऱ्या रितीचो दीस जावन आसा. त्या खातीर सुकाय नासतना आज सांजे खातीर मागा आनी सांगा एकामेकाक दुबायत आसली येया व्हडा संख्यान सोमीची दैवी सकत अनुभव करा. तशेंच मॅच 19-20 फुजिरा त्या सुवातेर 2 दीस मॅच 22, 23, 24, 25 सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबू धाबी त्या सुवातेर. त्या माग्या सगळ्या मांडावळ खातीर हांगाशीच्या टेस्टिमनी आयकुया. सोमेची वर्ती सकत आमी जण एकले अनुभव करया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष मांडावळ ह्याच ब्रेस्तरा शारजा सेंट मायकल हॉल सांजे 6:30 10 वरां पर्यंत अर्गावाकाणी शिकोण आनी विशेष आराधना आसतले. दयेकान एका दिसाचे रितीरेंत थंय त्या सुवातेर आसले. तुमी भाग घेया. हांव मेरी मॅगदलीन जयप्रकाश फर्नांडीस उचगांव बेळगांवच्यान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक खुशी व्हरतां. पयले हांव देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. ताणें केल्ल्या सर उपकारा पासत म्हाका 2020 कोरोना जाल्ले आनी हांव 3 वरांच्या मागण्यांत हांव सदांच भाग घेताली. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा. म्हज्या डिलिव्हरीच्या त्रासाच्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं मागणी करूंक विनंती केली आनी ताणें म्हजे पासत मागणी केले. म्हजी विदीन 1 तासान म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या तरान जाली. तिसरी साज म्हज्या 6 वर्साच्या धुवेची ते दनपाराच्या 3 वरांचेर 1 रुपी कॉयन गिळ्ळे आनी आमी ताचे पासत मागणी करीत आसल्या आनी ताची कॉयन दुसऱ्या दिसा ते भायर आयले. इतले व्हडले अजापा केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाचो उपकार आठयता आनी धन्य देवान आमच्या जिवितान जायत्यो अजापो केल्यात. ह्या पासत आमी धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड.
थँक यू जीसस, अडोर यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. हांव बेळतांगडितावन म्हज्या जिवितांत देवान केल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गा दिवन ही म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. हांव इस्रायल वचोंक ट्राय करताली. म्हजे माताशे येताना पयशांचे इल्ले प्रॉब्लम जाल्ले. ते दळा हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन गेल्ले. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. ते हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची रिपीट करनासलें हांव. आनी आमी चिंतिनांतल्या मनशातावन पयशांचे अरेंजमेंट जाले. तशेंच म्हज्याच बॅचांत आसले एक धाकटूचे इंटरव्यू टायमार जॉब ऑर्डर चेंज जाला म्हूण कळ्ळें. त्या दिसा इंटरव्यू ताका काण गेले तरी ते पेंडिंगार दवरले. त्या देखून ताका इंटरव्यू करिनासतना पास जायचे म्हूण पिटिशन गेल्ले. आनी आमकां मेळ्ळें देवाचें उतर हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची रिपीट करनासल्या. आनी त्या धाकटूक इंटरव्यू काण घेनासतना पास सांगून आयले आनी तो बऱ्या तरान इस्रायल पावलो. तशेंच म्हज्या आनी एकले फ्रेंडाचे इंटरव्यू टायमार नर्सिंग सर्टिफिकेट सामाना सांगून पेंडिंगार दवरले. त्या वेळार हांव डिवायन मर्सी टिमाच्यांनी दिल्ली थोडी देवाचें उतर म्हज्या फ्रेंडाकी धाडलें आनी हांवें रिपीट केलें. आनी ताचे प्रॉब्लम सॉल्व जावन ते इंटरव्यू पास म्हूण आयले. तशेंच हांवें म्हजें मेडिकल तशेंच इंटरव्यू बऱ्या तरान जावंक पिटिशन गेल्लें आनी म्हाका दिल्लें देवाचें उतर हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची रिपीट कर मागून आसलें हांव. म्हज्या इंटरव्यू टायमार म्हज्याच बॅचांत आनी 2 जाणांय आसलीं आनी तांचे पासोती मागले. आमकां ते 2 जाणांकी इंटरव्यू सुलाब आसली आनी आमी इंटरव्यू पास जाले हांव. आनी हांव इंटरव्यू पास जाल्यार साक्ष दिता म्हूण बसयल्लें. म्हज्या जिवितांत इतले व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या जेसूक अर्गा आनी होगलाप. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांकां देव विस्नार आशिर्वादांनी भरूं म्हूण मागता. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया, हालेलुया. हांव प्रामिला डिसोजा मंगळूर तावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. म्हाका काजार जावन 12 वर्सां जाल्यारी भुरग्यांचे देणे नातिल्ले. ब्रदर प्रकाशाचे डिवायन मर्सी प्रेयर लिंक मम्मीच्या फ्रेंडा तावन मार्च 2021 मेळिल्ले. हांवें तांकां पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हें हांव सदांच रिपीट करनासली आनी 3 वरांच्या मागण्यांत हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सदांच भाग घेवन आशिल्ल्या. देवान इतले वर्ते अजाप केले की ऑगस्ट 2021 हांव कन्सीव जाली आनी कांयच प्रॉब्लेम नासतना एप्रिल 25, 2022 एका भलायकेवन चेरक्या भुरग्याक हांवें जल्म दिलो. धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दिता. आनी उपरांत भुरग्याक 10 दीस जातना भुरग्याची भलायकी बरी नातिल्ले वरवीं NICUंत एडमीट केलें आनी परतान हांवें पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदांच रिपीट करनासली आनी भुरगो बरो जालो आनी आतां भुरग्याक 9 म्हयने जाले. इतले वर्ते अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दिता. आनी हे 3 वरांचे मागणे करूंक आराम केल्या उपरांत आमकां नव्या घरान बसचे भाग फावो जाले. तशेंच आमच्या कुटुंबांत साबार तेंपां जावन आसलो मनस्ताप पयस जालो. ह्या सर्व उपकारां खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दिता आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या सर्वांचो हांव काळजांत हांव उपकार बावडटा. तशेंच प्रत्येक जावन ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाचो हांव काळजांत हांव उपकार बावडटा आनी म्हज्या मागण्यांत हांव सदांच तांचो उडास दवरता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजें नांव मेबल डिसोजा म्हणून. आमचे जागो सेल जायनासतना आमकां मस्त रीण आशिल्लें. ती रिणागारांनी मस्त टॉर्चर दिताली. तेन्ना आमचे काजीन एकल्यान सांगलें तुमी युट्यूबान ब्रदर प्रकाशाचे मागणे पळया आनी पिटिशन धाडा, वर्ड ऑफ गॉड मेळटा म्हणून. तशेंच आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. आमी ते रिपीट करीत आशिल्ले. आमचे जागो बरे मोलाक वचून आमचे रीण आनी पुरो क्लियर जाले. ब्रदर प्रकाशाचे ग्रुपाक तांकां देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया. थँक यू जीसस, थँक यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया.